याद जाली। वर्सान वर्स आमी कितलेंय केलें जाल्यार बेलाबाय ही एरिया ही सदांच लो लायिंग आशिल्ल्या कारणान बुडटाली। थंयचे जे रहिवासी आसले ते दुसरे कडेन वचून रावताले, पंपान उदक भायर काडटाले, तांच्या घरान उदक वताले। पूण फॉर द फर्स्ट टायम म्हणजे तांणी त्या स्वता लोकांनी म्हणजे आमकां प्रत्येक टायम कोणी MLA आसूं नाल्यार कावन्सिलर आसूं ताका गाळयो पडटाल्यो, म्हणजे आमी कांय करूंक शकनाशिल्ले तरी पूण गाळयो पडटाल्यो। ह्या वर्सा तांणी सगळ्यांनी येवन आमकां देव बरें करूं म्हणलें की ह्या वर्सा आमकां थंय फ्लडींग ना। त्या खातीर WRDन जें काम केल्लें आसा आमच्या इंजिनियरांनी बाकीच्या सगळ्या ऑफिसरांनी ते इतलें सुंदर काम केलां, डिसिल्टिंग सगळें जालां, त्या खातीर आज खंयच म्हणजे फ्लडींग आमकां दिश्टी पडना। तुम्ही बरो प्रश्न केलो। कालूच ऑनरेबल CM कडेन हांव गेल्लो, म्हणजे हांवें कलेक्टराक फोन केल्लो, म्हणून MPT दुसरे भशेन उलोवपाक कितें लागली म्हणून आमी CM कडेन गेलो। CMन इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा आनी कलेक्टर म्हाका दिसता ह्या 2 दिसां भितर ती गेटीचें इन्स्पेक्शन करपाक येतली आनी ताचेर कितली इमिडिएटली कारवाई करतली। ह्या 2 दिसांनी ती येवपा आसा म्हणून काल तिणें म्हाका सांगलां आपूण येता, एखाद्रे हांवूय आसत। सो ती गेट काडूंकूच जाय, गेट सगळ्यांची हे आसा, म्हणजे रस्त्यार आसा ती गेट, इट इज ऑब्स्ट्रक्टिंग आनी खूब त्रासाचें हे आसा। सो ती गेट वचूंकूच जाय, आमच्या सगळ्या वास्कोकारांचे ओपिनियन आसा ती वतली। आम्ही आज सकाळच्या रस्त्याच्या त्या वटेन चेस बिल्डिंगेच्या फुडें एंटायर स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आणि पेवर्स आम्ही काम घेतले ते ऑलमोस्ट तुम्ही पळयला कंप्लीट जावपाच्या मार्गार आसा। आता आम्ही न्यू पंजाब टू कल्पना हॉटेल टू हो फूल स्ट्रेच आम्ही रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आणि पेवर्साचें काम घेतलें। ही सगळी गटर्स जी आसा ती एक डायलॅपिडेटेड कंडिशनान आशिल्ली, चोक जाल्ली, कोलॅप्स जाल्ली, ती सगळी गटर्स आणि जी नवी बांदपा जाय ते सगळें काम आमी सिटींतल्यान हातान घेतलां। सिटीचेर सदांच आमी मेन हें आशिल्ल्या कारणान चड फोकस आसा आनी हाज्या बरोबरूच आतां खुबशीं कामां TJSB बँकेच्या फुडें जावं वास्को स्क्वेअराच्या फुडें मेडिकल हॉस्पिटलाच्या त्या सायडीन अशे खुबशे जागे जे जंय उदक साचता, बारीक बारीक उदक साचतालें ते सगळें एलिमिनेट करपा खातीर आमची कामां चालू आसा। देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA दावी साळकर, आमचे UD मिनिस्टर सुशील राणे आनी सगळे आमकां कंटिन्युअस सपोर्ट करपी आमचे ऑनरेबल CM डॉ. प्रमोद सावंत, कित्याक आमकां तांणी कंटिन्युअसली फंडान सपोर्ट दिला। तुमी पळयलां आसतलें ह्या फावटी वास्को परत एकदां अजिबात फ्लडींग जालें ना, कित्याक एज कावन्सिलर तांणी जी क्रॉस ड्रेन्साची कामां हातान घेतली ती हांवें कंटिन्यू केल्या आनी क्रॉस ड्रेन्साच्या कारणान खंय तरी स्मूथ फ्लो ऑफ वॉटर, म्हणजे 17 मेक सुद्दां जेन्ना पावस आयलो तेन्ना वी वर प्रिपेर्ड की उदकाचो नॉर्मली कशें आसा बेगीन पावस आयल्यार समटायम्स जरान, म्हणून ह्या फावटी सगळे क्रॉस ड्रेन्स हातान घेतिल्ल्यान डिसिल्टिंग वेवस्थीत जाल्ल्यान आनी सगळीं कामां हें जालें। तशीच आमी आतां ह्या येता त्या दिसांनी खुबशीं आनी कामां हातान घेवपाची। बरी उमेदी दीस चलता आमच्या म्युन्सिपालिटीचे, कित्याक मोदेन आमी 3 टर्मान आता ही 3री आमची कामां चालू आनी खास करून आमी सिटीन जास्ती भर दिला। 70-80 लाखाची तरी कामां खाली सिटीनूच आसा, तितून पेवर्स आसा, गटर आसा। मॅक्झिमम आमी सगळे कावन्सिलर जितले 24-25 कावन्सिलर सगळ्यांक तेंच्या वांगडा कितले तांकां जाता तितले सगळ्यांक आमी हेल्प केला, कित्याक गेली कितलीच वर्सां जाली अशी कामां जायनासली पूण ती आयता घडून येयल्या। खरेंच हांव म्हणटा आमचे चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंताचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचो UD मिनिस्टर विश्वजीत राणेचे देव बरें करूं म्हणटा, आमचे खास करून आमचे आमदार वास्कोचे आनी मोविन सर हेंच्यांनी खूब हातभार लायलो ही कामां आमची पास करून हाडपाक। कित्याक आमी जेन्ना फायले धाडटा पणजे तेन्ना ते पास जावपा खातीर कित्याक फंडाचो बीन सगळो इंतजाम करूंक पडटा, म्हूण खरेंच मनाक आजून देव बरें करूं म्हणटा MLA दादीचे आनी मोविन सराचे तेंच्यांनी हो हातभार लायलो म्हणून आयज सगळ्या 25 वॉर्डांनी कामां जाता। कालूच दिपकाच्या वॉर्डान 12-15 लाखाचें काम जालें आनी आयज वास्को सिटीचें आयज दुसरें काम म्हणजे येणाऱ्या ह्या 6 म्हयन्यान तुमकां प्रत्येक वॉर्डान एक बरें फुटपाथ आनी बरें गटर जातले। आमी पयलींय सांगिल्लें आसा की पावस काबार जाता तशी सगळी वास्कोतली कामां सुरवात जातली। कालूच आमी दीपक नायक हाच्या वॉर्डान एक काम स्टार्ट केलें। आज हांगा सिटी कावन्सिलर शमी साळकर हाच्या वॉर्डान आज हे काम स्टार्ट करता आमी। आनी हे जे स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आमी करतात म्हणजे खंयच फ्लडींग जावचें न्ही
ते विचार करूनच ज्यो ओल्ड आसा ज्यो चॉकअप जाल्ल्यो आसा ज्यो ब्लॉक्ड आसा त्यो सगळ्यो आमी नव्यो घेतल्या. तुमी ह्या पयर आमी स्टार्ट केल्लो, ही एक क्रॉस ड्रेन जाल्या, हांगा पयलीं क्रॉस ड्रेन नाशिल्ली, ही एक नवी आमी घेतल्या. आनी अशें करून टोटली ह्या सिटी भितर जाता तितले क्रॉस ड्रेन्स घालून पयलीं तुमकां खबर आसतली पयलीं सदांच फ्लडींग जातालें. असल्यो एक स्टॉप वॉटर ड्रेन करून आज तुमी फ्लडींग पळयना आनी तें आनी फुडें जावचें न्ही. हाज्या खातीर आमी सगळ्या कडेन स्टॉप वॉटर ड्रेन घेतला. 11 लाखाचें हें काम आसा आनी हाज्या मागीर म्हाका दिसता सिटीनूच अरावंड 6 ते 7 कामां स्टार्ट जातलीं. सो 24 वॉर्डा भितर आज डेव्हलपमेंट चालू आसा आनी ऑनरेबल CM आमचो प्रमोद सावंत सर हाणें आमकां फूल सपोर्ट दिला आनी आमकां बरें पडलां. म्हणजे कालूय सांगिल्लें हांवें की आमकां MLA लेड फंड म्हणून जो दिला फर्स्ट टायम. खंयच्याच गव्हर्मेंटान करूं नाशिल्लो. 1.5 कोटीचो फंड आमकां गव्हर्मेंटान दिला. म्हणजे खंय खंय आमी पावूंक शकना जाल्यार बारीक बारीक गोश्टी ज्यो आमकां एकदां अर्जंट करच्यो पडटात त्यो आमी ह्या फंडांतसून घेवन जाता तितले फास्ट आमी डेव्हलपमेंट चालू आसा. आनी त्या खातीर ऑनरेबल CMाचो आमचो UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे ताणें देव बरें करूं म्हणटा. रोखडेच आनी 15 दिसां भितर आमी स्वतंत्र पार्क जो आसा तो ब्युटिफिकेशन स्टार्ट करता. बायणाचें गार्डन परवां मिटींग आसा. म्हणजे परवां मिटींग इतल्याच खातीर की केन्ना स्टार्ट करपाचें तें वर्क ऑर्डर बी सगळी दिल्ली आसा. कॉन्ट्रॅक्टर सगळो रेडी आसा. सो ही 2-4 कामां आसा ती प्रायोरिटीचेर इमिडिएटली स्टार्ट जातली. जे आमी पयलींय सांगिल्लें आसा पावस जातकूच सगळे कामां स्टार्ट जातली. ती तुमकां सुरवात जाता आसतना दिसता. रस्ते जे थोडे पाड जाल्ले दिसता तेय बी रस्तेय बी सगळे सुरळीत जातले आनी अशें करून वास्को भितर एक बरें डेव्हलपमेंट फास्ट करपाचें आनी लोकांक बरी सुविधा दिवपाची हो आमचो प्रयत्न.